कोमुनिदाद लँडांतलो हांवें परत सांगता की बऱ्याच जाणांक आपूण कोमुनिदाद लँडांत रावता हेंय खबर ना। आमच्या मतदारसंघात कोमुनिदाद लँड हरवळ्या पंचायतीत खूप मोठ्या प्रमाणात आसा, वेगळ्या पंचायत क्षेत्रात खूप मोठ्या प्रमाणात आसा, नावेले ग्रामपंचायतीत खूप मोठ्या प्रमाणात आसा की जे कोमुनिदाद लँडांत रावता आनी कोमुनिदाद लँडांतली घरां ही रेग्युलरायज करपाची ही म्हाका दिसता हाज्या सारकी बरी संदी आनीक आसची ना। कोमुनिदाद लँडाचेर रेग्युलरायज करपाचो फॉर्म वेगळो आहा, तो फॉर्म तुम्ही घेवचो पडटलो, तो फॉर्म भरचो पडटलो, तेकाय बी म्हणजे परत तुम्ही एक एफिडेविट दिवचो पडटलो आनी कोमुनिदादी कडल्यान कन्सेंट घेवचो पडटलो। तुम्ही डायरेक्टली कोमुनिदादीचो जो कोण तुमचो अटर्नी आसा किंवा जो कोण कस्टोडियन्स आसा ताका मेळोन ताज्या कडल्यान ती एनओसी घेवपाची की आपूण ह्या जागेर 2014 पयलीं आपल्याक कशी आपण एनक्रोच करून रावला आसत किंवा आपण तुवें दिल्या आसतली, कोणाकडे पयलींची पावती आसतली, कोणाकडे पयशे भरलेल्याचे आसतले किंवा डायरेक्टली तेजेले एफिडेविट करून दिल्ल्याचे आसतली, ती फॉर्म भरपाचो आनी ताका कन्सेंट दिता तोय लावपाचो आनी 2014 पयलींचे डॉक्युमेंट लावपाचे। हांगा मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम घर आनी घरा भोंवतणी 200 मिटर, घरा भोंवतणी 2 मिटर म्हणजे मॅक्झिमम जागा ही 300 मिटर ही जागा जी आसा ती तुमकां मेळपाक शकता। आणि ताकाच लागून ही जागा घेवपा खातीर कोमुनिदादीतले सगळे जे आसा तांच्यांनी ताका सहकार्य करचे। कोमुनिदादीच्यो जितक्यो जितक्यो कमिटी आसात त्या कोमुनिदादीच्या सगळ्या कमिटींनी हांव पुराय गोंयभरच्या कोमुनिदादीच्या लोकांक आव्हान करता की कोमुनिदादीच्या जागेत घरां बांदलेली ही सरकाराच्या कन्सेंटान काय बांदून आशिल्ली, ही तुमच्या कन्सेंटान बांदल्या आसतली, कदाचित तुम्ही तेन्ना तांकां बांदूंक दिल्या आसतली, म्हणून ती घरां लोकांची जी रेग्युलरायज करपाचे जे आसा ते कोर्टान घालचे। तुम्ही तुमचे पेमेंट जो आसा वो तेंच्या कडल्यान घेवन आमी दिवपाक तयार आसा, त्या खातीर तुम्ही म्हणजे खंयसरूच कोर्टान न वयता परत एकदा म्हणजे लोकांक सहकार्य करचे जेणे करून ही घरां मोडची न्ही, हो सरकाराचो उद्देश आसा।